पाड घालता ही जीव जीव आमचो पिकारो सादो तेच पोरी लावन बसले जीव दुसऱ्याचे पाड घालता ही जीव जीव आमचो पिकारो सादो Dziwiły zajpiska na mutli Jekada lajka piłka Dziwiło do zajna Dekul dziwik dun potama Atte azle potte kutta Ekad minutan boltul pa जीव आमचे कुडीतो एक सादो सगळ्या साऱ्या बरोसला जीव दाखी इकून ओ बोळानी जोडून आज गोबरो का सागोन आज गोबरो का सागोन सगळी पेडून उडयता आपुण कित्यान उठलां दाता मोदी कुडावली ती पळयता मनीस मोत्तो सांगले वागे दुसरे कुस्टा दिसाडे पयली जीव कुसोन वयता मनीस मोत्तो सांगले वागे दुसरे कुस्टा दिसाडे पयली जीव कुसोन वयता Santa Antonio Yabato Olha pra acabar da bisu Toi que doutora todo tu Começa a acabar por pibaju Cibin soltado por eurolho Pode te tire coloque na piso Dekul satando ijici Songsaran jiwi asadu Korec kede uloja Balik titul dunia kosa gelai Dewanam kai cintilia Amidai toji udar gelia Jibir ulur kai jakai Santa perché mi muori Amti cibi saumizai Dari basilla pulkur Vai kulu mati bonkur Aling cibu di sabai Korajit kanna kai koloi Kon sodan kore uloi Uloi tara cib sabai Korajit kanna kai koloi Kon sodan kore uloi Uloi tara cib sabai Thank you. Melodies Singer of the Decade, Lori Travasu.
पयले स्वाती देवा कारगां आनी खूब खुशाल जालो. जायते अवॉर्ड मेळ्ळे. 2 फावटी ग्लोबल अवॉर्ड मेळ्ळो, व्हडल्यांतलो व्हडलो अवॉर्ड. तिसरे फावटी नॉमिनेट जालो, सेकंड प्लेसीर आयलो. गोंयचे जितले जे अवॉर्ड आसात ते मेळ्ळे. हो एकूच उरलोलो, तोय मेळ्ळो. हाचे खातीर देवा कारगां. म्हजी कांतरां तुमी आयकतात हाचे खातीर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जॉगीन देव बरें करूं. हांव आनी जॉगीन खूब आदले फ्रेंड. आगोस्तिनान सांगलां आमी चड उलोवचें म्हणून ताजे वयर सांगून काबार केला. बट आगोस्तीन तूं कांतार बरें म्हणटा हांव. तो आपली फकाणां करता. बट आगोस्तीन आनी सॅली कांतारां म्हणूंक लागले आमचेर पेज आयलो आयलोय. परत एक फावट तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जॉगीन आख्खे टिमीक देव बरें करूं म्हणटा. हो वावर तुवें चालूच दवरचो. हें फकाणांचें काम न्हय. कारण ऑनलायन ही कॉम्पिटिशन एक फावटी हांवें केलां तें म्हाका नाका जालां. एकूच फावट करून तूं इतलें व्हडलें हें कोत्ता हाचे खातीर परबी सर तुमी इतले पयसतान आयले आनीक आमकां वाखाणले आनी वेळ दिलो हाचे खातीर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां सगळ्यांक एक टिमीच्या नांवान काळजांतल्यान देव बरें. आमी नॅटफ्लिक्स चोयताय, एमेझॉन प्रायम चोयताय, पूण आमी कोंकणी करपाक कांयच ना. लायक तियात्र आहाय न्हू, फिल्म आहाय न्हू. फिल्म कोतो जाल्यार थिएटराची इशू दुसरो आहा. लायक एक फिल्म कोण सक्सेसफूल जावपाक शकना. फिल्मा कॉस्ट मागीर सेन्सर कॉस्ट. सो तुगे ओन प्लॅटफॉर्म आसपा जाय वे पीपल कॅन पे पयशे घालाय आनी पिक्चर चोय. बिकॉज गोंयकारूय न्हय, गोंयकार आमगे भायर आहाय, लंडन आहाय, मागीर युरोप खूंय सेटल जालो आहे बडे आपणे पोटा लागून. ते चोयता हूंय तियात्र थंय चोयतले, मुवी चोयतली. सो म्हजे मतीन येयलें लायक तेंका एक प्लॅटफॉर्म कोरया रेडी वे तेंक पयलीं तियात्र आतां तियात्र जालो काबार जालो तितल्या टायमार ते गोंय लंडन चोय बंद न्हय. एक पाट तियात्र काबार जालो हांव प्रोड्युसराक अप्रोच करता डायरेक्टराक लायक तूं म्हाका दिवपाक शकताय. आय पे देम, आय टेक द रायट्स आनी यूट्यूब हेजे घात मुगे ओटीटीचे लोकांक ते पे करपाचें आनी चोवपाचें. इट्स लायक दॅट. सो मुगे कितें आहा लायक जायत आर्टिस्ट पयलींचे येवन गेले तेंगे बाडें काम कोणा खबर ना. फुडलें जनरेशना तेंकां खबर दिवंक आसपाना ते आर्टिस्ट आहलो म्हूण. सो मुगे इतलेशे जे आर्टिस्ट आतां आहाय न्हू लोकांक तेंकां कळपा जाय कोण ते. आनी मुगे हो इनिशिएटीव कोणें कंटिन्यू करपा जाय मुगे इतलेंच. Second year this is a consecutive 2024 awards. कितें तुका म्हणपाचें आसा ह्या टोटल 2 वर्साच्या अनुभवान हाऊ द थिएटर पीपल वॉज सिलेक्टेड ऑर एज यू नो यू आर गिवन ऑनलायन वोटींग एंड ऑल. सो हाऊ ना सरप्रायझिंगली नो ऑनलायन फर्स्ट इयरा वोटींग तितलें जावं ना. लायक म्हाका सद्दां पर्संटेज 4000 to 5000 कितें आहली. हे पाटी मोर दॅन 10,000 जाले कळ्ळें न्हू. ते भाशेन जालें 5000 सबस्क्रायबर्स जाय मुगे हितू OTTचे. सो बेजिकली कितें आतां वाडत वयता लोकांक कळटा वोटींग करपाचें कितें तें. फकत हांव मागतलो लायक सबस्क्रिप्शन वाडल्या पुरो कित्याक तियात्र बीन चोवपी आहाय ते 40+ 50+ आसताय. सो तेंक बाडेन चड भाशेन करपाक कोणा. सो मागतलो म्हणजे लायक तेंगे घरा कोण तेंगे म्हणजे नाते आहाय भुरगे आहाय कोण दिचें आपणागे मामी डॅडी सबस्क्रिप्शन तेंकां बसून सुसेगाद चोयन दी कोण भायर आहाय तेंकां. your concept is very good up to theatre level, but there are so many धाकटे नाटकां जाता जांकां व्हडले प्लॅटफॉर्म मेळना जस्ट लायक तुजे तियात्रज आसा. सो आर यू प्लॅनिंग टू डू समथींग फॉर नाटक्स एज धाकटे? येस टोटली. बिकॉज लास्ट इयर हांव विशाल गांवस तेगे 2 नाटक आमी शूट करपा आसलोले. कांय कारणां लागून आमकां तें करपाक पावूं न्हय. सो विशाल गांवस मागीर राजदीप नायक हेंगे सपोर्ट सद्दां आहा म्हाका. सो तेंका कितें आहा जाल्यार हांव घेतलो गातलो बीन. सो इट्स नॉट अबावट ओन्ली कोंकणी म्हणजे लायक गोवा कितें आहा न्हू तें हांव घालपाक सोदता सो दॅट पीपल कॅन सी आवर कल्चर. दॅट्स इट. कोकणी बाळकाचे आडती बाळकाचेर भूमिका कोणतेल्या यात्रेस्ताक कामी मोठा पाडती आपल्या उदरांनी कांतार गोंडा कानार आमच्या सादोयता त्या गावच्या गामी मोंडा कातोरी कांतार भूमिका करून कोकणी बाळपाक कान मारून बाळगोन करूया सांभाळून बोरीशी
सागरी वीर बाळका देवा कीड बॉक्सर कियांग मिनेजीर बाळका देवा कीड बॉक्सर कियांग मिनेजीर Preto já sinto as emoções, mas como ele com quem barcate, ale sin decando de mi error Alfredo Rose, cantores boys, conciliadores já tem. Comedy Queen Janet. Yeah, past is past. Okay. सगळ्यांक तुमकां माय मोगाचो नमस्कार. पयसो आतां हो एवॉर्ड म्हाका एक सरप्रायज कसो बाब जॉयबीन म्हणपा लागलो. हो एवॉर्ड म्हाका लोकांनी वोट करून फावो जाला म्हूण त्या पासून तुमकां सगळ्यांक खारसान देव बरें करूं म्हणटा. हांव UK आसता खरें पूण तुमी म्हजी कला वो तुमी म्हाका विसरोंक ना. म्हाका तुमी पयलो मोग दिल्लो तसोच आयज पासून म्हाका तुमी तुमच्या काळजान दवरला म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक म्हज्या भाव भयणान खार सांगतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी हो म्हजो एवॉर्ड हांव तुमकां म्हज्या ऑडियन्सांक जाणटी नेणटी ल्हान भुरगीं आसात तांकां हो म्हजो एवॉर्ड हांव डेडिकेट करता. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब जॉयविनाक, कित्याक हे ताणें OTT प्लॅटफॉर्म करून हे एवॉर्ड ताणें तयार केल्यात म्हणून. तुमकां सगळ्यांक आनी एक पावटी गोंयकारा भितर एकवट अजून मेरेन जायना आनी हिंदू म्हणून सांगून ते दुसऱ्यांक सगळ्यांक एक करतात. सगळे हिंदू ताचे बरोबर आसूंक शकना. हांव पळय हिंदू आसा, हांवूय प्रॅक्टिसींग हिंदू, राजदीप हिंदू, ताका एक टार्गेट केल्लो आहा. सो हिंदूंक सोडटा अशें कांय ना तें, पूण ते चड करून लोकांक कानान घालतात आनी हे कानान घालतना आमची कला आमची संस्कृती काबार करतात. आनी ताजे खातीर प्रायवेट एंटरप्रायज फुडें येवन तांणी हो इनिशिएटीव घेवचो पडटा की आमी आर्कायव्ज आमी आमचें कल्चर आहा तें प्रिजर्व करतले. प्रिजर्व कोणा खातीर करप तें, जे कोण भायर वता तांचे खातीर वो फुडले जनरेशना खातीर हें करता म्हणून तांकां हांव परबी दिता. आमचे कडच्यान कितें हेल्प आहा हांव केन्नाच तियात्रिसांक केन्नाच ना म्हणूंक ना. इवन द टायम्स ऑफ कोवीड आमी कितें कितें केल्लें हांव तें वयर काडूंक सोदना. म्हाकाय टार्गेट केल्लो आहा तियात्रिसांनी खूबदां, हांवूय सरकारान गेल्लो तेन्ना, पूण आमी केन्नाच कांय म्हणूंक ना. बिकॉज ही तियात्राची मातशी जर जिती उरना जाल्यार समाज खंय चुकता तें गोंयकारांक कळचें ना आनी हें कळपाची गरज आहा. आनी तें आमकां ही जर मातशी फुडें व्हरतले जाल्यार खूब भशेन आमी करूं येता. आमी एकदां म्हाका दिसता एक प्लॅन करपाक जाय. फुडलो सरकारूय नवो येवंक जाय आनी नवो आयलो जाल्यार तियात्रिस्टां खातीर बरो कितें जातलो आनी तुमी आमचे खातीर कितें करूंक शकतले हें गिव एंड टेक एक दीस बसून डिस्कस करुया. म्हजे तकलेन थोड्यो आयडियाज आहा. ऑल इन ऑल एक आमी सगळे हातून युनायट जाता की आमी खरे गोंयकार, आमी गोंयकारपण फुडें व्हरूंक सोदतात, आमी कोंकणी भास फुडें व्हरूंक सोदतात. ह्या दिसांनी दिश्टी पडटा की कोंकणी भाशेचें एक रिवायवल कशें जालां. थोडी बँडां आयल्यां ते 7 नोट्स तेंची कोंकणी कातरां म्हणटात. कोंकणी कातरां म्हणटात आनी लोक कोंकणी कातरांक नाचतात. हांव पयले दिसा भुंयाक सांगतालो की बरी बरी जी कातरां आशिल्लीं ओपिनियन पोलाची ताजेर रॉक वर्जन कित्याक करना काय म्हणून. ते तुमीच म्हणून ती जावची ना म्हणून वी हॅव टू मेक इट वॉट द पब्लीक वॉन्ट्स. आनी पब्लीक म्हणटा कितें 55% ऑफ गोवा इज लेस दॅन 45 years of age. 2027 जेन्ना इलेक्शन जातलें तेन्ना 45 वर्सांचे कमी आशिल्ले लोक 55% आसतले. सो तांकां कितें जाय हें आमी चिंतपाक पडटलें आनी तांकां कितें जाय तेंच आमी तांकां दिवपाक पडटलें. आनी हें करूनच एक बदल आमी हाडून गोंय आनी गोंयकारपणां राखूंक शकतले
आनी त्या तियात्रिस्टांचो एक व्हडलो वांटो आसा. एकवटान आमी हें सगळ्यांक करून पावचें. Beatriz Mona, ai soporto poia mogota maca. Tu come viața tot zai do coi candu mogota tuca. Tu boro patis boro puro pis mullu mogota tega. Angka moita tu minato sagata mi bawa konak naga. Tinte tanai motu tadia kia terakusta. Tumi lokani atlete kunami altasa palkara. Mai basani mokana dara samoron ai pou paule mi somar. Olo tu amjan mi rondai na loka so bukar. Tumi loka so surieti atona kutete palkar. Beatriz director da contra que o teatro buruita. O teatro bom e cantores cantará no teatro buruita. Nós partizamos e dan com e coro loca na buruita. Mulia teatro dan rosle pantana sate loca me torna de buruita. Tanda tu mi monte de amunta que é bonaga. Oi no valor que dá ao teatro de bore naraga. Que cantar moje ao engana que doita e teatro até panzan. Amor nastan teatro a doita valor e a musiciana. Mordo camrati ubona olharo grandilo magaor gotolo. Kursi kamja koru ubo aslar bila ambani kursa paitolo. Te turwani kiris hami nawani kiris manlokana sati lolo. आमचे सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्म हांकां काळजान तांदेव बरें करूं म्हणटा. हे घडोवपी जॉयविन फर्नांडीस हाणें हे अवॉर्ड्स 2 वर्सां जाले तो दीत येयला. जशें हॉलिवूडाक ऑस्कर अवॉर्ड आमकां तियात्रिस्तांक
हो जावन आसा ऑस्कर एवॉर्ड. तियात्राच्या म्हळ्यार म्हाका 40 वर्सां जालीं स्वता तियात्र बरोवपाक लागल्यार आनी ह्या वर्सा म्हजो 75th प्रोडक्शन तियात्र चालू आसा सांत पाद्र पियो. आनीक 70व्या तियात्राक न्हय पूण हाच्या आदीं तियात्र केल्लो आमकां कित्याक पडला ह्या तियात्रा खातीर म्हाका हो बेस्ट डायरेक्टर एवॉर्ड मेळ्ळा. त्या तियात्रांत हांव दाखयतालों की फुडें गोंयची परिस्थिती कितें जातली. ती परिस्थिती आतां ह्या दिसांनी दिसून येता. म्हणजे आमकां तियात्रिस्तांक एक फोरसायट आसा की तें फुडें जातलें तें आमीच आदींच फुडें दाखयतात. आनी तेन्ना आमी म्हणटालेच आमकां कित्याक पडला. हो एटिट्यूड घेवन आमी जर तर आजून जियेले आमकां कित्याक पडला जाल्यार खरेंच गोंय वेतलें आनी आमी म्हणूंकूच उत्तले आमकां कित्याक पडला. ही एक कला आसा लोकांचो आमकां टेको मेळटाच पूण सरकारा कडून तुमी कितें उमेद दवरता? पळय सरकार आमकां तेंको दिवं ना दिनाका. तियात्र जावपाक लागल्यार 133 वर्सां जालीं 133 वर्सां विदावट एनीबडी सपोर्ट. सरकाराचो सपोर्ट ना आमकां फकत सपोर्ट मेळला ऑडियन्साचो. ताणें आमकां इतलीं वर्सां उखलून दवरल्यात. म्हाका इतलीं वर्सां तुमच्या काळजान दवरला आनी 133 वर्सां हो तियात्र जागो उरला आनी ह्यावूय फुडें सरकार आदार करूं ना करिनाका जिवो उत्तलोच. तुमच्या भशेन जाणटे जे आसा सगळे पयलींचे तियात्रकार नवीन पिळगेक ह्या तियात्रान येवपाक जाय जाल्यार कितें तुमी सजेशन करता? तियात्रांत हांव सदांच म्हणटा जरी तर तुका कला आहा आर्ट आसा तुका दिसता तियात्रांत येवचें ये. कारण तियात्रांतल्यान तुज्यान संवसार करूंक जाता. तूं एक बरो कलाकार एक बरो सिंगर एक्टर जाल्यार तुज्यान नथींग लेस देन म्हयन्याक 30 ते 40 हजार जोडूंक जाता. त्या भायर सायड बाय सायड तुजें कामूय करूंक जाता. आतां म्हाकाच पळय तियात्रांतल्यान नाचोन हांवें घर बांदलें संवसार केलो भुरग्यांक बेस्ट ऑफ द एड्युकेशन दिलें. तर म्हज्यान करूंक जाता तुमच्यान कित्याक जायना. ओन्ली सॅक्रिफीस आसा. तूं 2000 जोडटलो आनी 2,500 मोडटलो जाल्यार जायना. 2000 जोड 200 रुपया मोड 1800 सेव कर.